All Goa Excavator Owners Association have demanded the resignation of IDC officials for not supporting local Goan operators. They have talked of a mass agitation and threatened to take law in their own hands in case government does not intervene. They says that all the work is being awarded to outsiders. आज प्रत्येक जाग्यार गोंयान वचत ते आज भायले लोक येवनच काम करता. मशिनरीज तेंचे, गाडयोय तेंच्यो, हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. हो विशय घेवन आमी सीएम सराक पयर मेळोन येयला, तेंकाय सांगला. तेंच्यांनी आमकां आश्वासनय दिलां की आमी हेचेर कितें तरी तोडगो काडून तुमकां न्याय दिवचो आमी प्रयत्न करता. आनी आमकां विश्वास आसा की सर खंय तरी आमकां हेचेर आमचो जो विशय आमी तेंचे कडेन मांडला. आयज भायले लोक येवन हांगा गाडयो चलयता. प्रत्येक धंद्यान ते फुडें आसा. फुडें आसलो जो प्रश्न ना, आमी नाकाय म्हणिना तेंकां करूं. पण कशें आहा, खंय तरी ताका लिमिट्स आसपाक जाय. ते ओवर फुडें वचपाक जायना. तुमी आयज भायल्या गांवांतसून येवन हांगा धंदो करता, आमकां नो इशू, नो प्रॉब्लम. पण ते अतिरेक करूं नाका. तुम्ही चिंतले की हांगा सगळे दादलेच आसात, ट्रक मशीन फक्त दादल्यांचे आसात आनी तेंचे थ्रू हे सगळं हे जाता. पण आमी तिगा जाणां बायलां आसात. हे आमचे वैष्णवी केरकर पिसुल्लेचे, जे आयज हांगा येयला. तेका भाव ना, 2 जाणां भयणी ती. तेजे डॅडीचे 2 ट्रक 2 मशीन आसात, जे ते पळयता स्वता आनी ते स्वता ऑपरेटर. आनी जेन्ना ते IDCन आनी खंय खंय कामाक वयता जाल्यार ऑलरेडी तांकां भायर काम कोणाक दिलें आनी कितें अशें करून तेंच्यांनी आमकां हें केलो की दुखलून घातलो की ना, आतां तुमकां काम ना, तुमी भायले खंय आसा तितलेंच करात. बारीक बारीक कामां करून आतां ते जॉब मागनात, गव्हर्मेंट जॉब मागनात, तरी सुद्दां ते आपली स्वताची पांयाचेर आपूण कितें तरी करतले. एस्कावेटर आनी एक हेजे मशीन जे आसा तेजे ते चलोवन आपूण फुडें सरतले जाल्यार आपल्याक सपोर्टाक गव्हर्मेंटान आपल्याक सपोर्ट करचो अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी ताका सपोर्ट दिवपाक आमी येयलात. हय स्वता म्हाजे 2 मशीन आनी 2 ट्रक आसा. हांवें चिंतलेलें की डॅडीचो जे बिजनस आसा तो एक्सपांड करचो म्हणून. बट जेन्ना आमी काम मागपाक वयता तेन्ना कोणूच गेट रुपे करून घेयना. ऑलरेडी सांगता की काम कोणाक दिलें, नेक्स्ट टायम पळोवया अशें म्हणटात. आनी आमचो फ्युचर कितें आतां एक मेन पॅशन ना उरला की आमचो फ्युचर कशें कितें जातलें. आमी मेन म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन जॉब मागना. जी आमची ऑलरेडी बिजनस आसा तेकाच आमी काम दिया म्हणटा इंडस्ट्रियल एरिया. ही एक मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन. आमचो हांव बोबे, आमचें हें एसोसिएशन आसा, गोवन एक्सकॅवेटर ओनर्स एसोसिएशन. सगळे गोंयकार आमी एकठांय जावन एक एसोसिएशन फॉर्म केला. ते आमकां सीएमा कडल्यान बरो सपोर्ट मेळून हें एसोसिएशन आमचें स्टार्ट जालें बरे भशेन. थंय काय आमकां सपोर्ट मेळटलो म्हणून आमी स्टार्ट केलें. सपोर्ट आयलो आमकां आनी आमी IDCन विचारपाक आयले कामाक मागपाक लागून. कित्याक आमचे इतले एक्सकॅवेटर आसा खंय काम मेळना म्हणून आमी IDCन 1-2-3 फावटी ट्राय केले. जाल्यार हांगा काम फक्त कोणाक मेळटा, आमकां कशेंच काम मेळना. आतां एक तुमी पळोवपाची, एक हांगा एक कसली तरी प्रोजेक्ट येता, ताचें नांवूय ना, आमकां खबर ना, पूण भितर मशिनरी चलतात, खूब मशिनरी चलता म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें की हे आमकां हांगा काम मेळूं शकता काय म्हणून. ताणें परत त्याच मनशाक दिलें. तो म्हाका दिसता चॅरमॅनाचो चड लाडको आसूंक जाय, कित्याक ताकाच काम मेळटा सगळें. हांगाय काम मेळटा आनी प्रायवेट कामां आसा ती बी सगळीं ताकाच एकाच मनशाक मेळटा. खुबश्या इल्लिगलिटीजांनी तो इनवॉल्ड आसा. आमी ताका प्रूव करून दाखोवपाकूय प्रयत्न केलो. कालचोच इन्सिडंट ताणें ह्या मनशान, जाका आमचो लाडको ताचो मनीस आमच्या चॅरमॅन बाबाचो, कित्याक चॅरमॅनाच्या घरा कडेन हांवूय गेल्लो 2 फावटी, म्हजे सगळे लोकांक घेवन घरा काम मागपाक गेलो. सर आमकां काम मेळना, थोडें तरी काम दियात. काम दियाल्यार ताणें सांगलें, हांवें म्हणलें सर इल्लेगिलिटीज करून ते तुजें हें करता, IDCन कामां घेतात, माती फातर व्हरून भायर विकतात. तो म्हणपाक लागलो म्हाका, अरे तुका चोरूंक मेळना म्हणून तूं आयला, गोंयकार चोरना म्हणून कोण सांगता. Like, subscribe and get notified.